Follow the decorum, please. We cannot do that. Come on. It's not a dictatorship. We will come here after higher authority. Higher authority in defense. What I told you. You bring us the file first. Bring the higher authority. You are getting the file first. Higher authority file दाखवायचं आहे. काढू शकतो. higher authority दाखवायची त्यांना आम्ही घेऊया. You are refusing to give us document public document. No. We don't agree with you. We don't agree. higher authority. I'm asking chief of. We don't want to know. Bring the file here. Bring the file here for discussion. Bring file for discussion. higher authority. We boycotted because no transparency in the meeting. Which the chairperson is conducting illegally. She is refusing to bring files which we want for instructions which under law she has to bring before the councillor. All the councillors have been demanding transparency insofar as the recruitment of those 6 people are concerned. It appears that the chairperson does not want to show that file. That is why she is not bringing the file. She claims that some complaint has been filed in the DMA and states that the DMA is a court of law, which it is not. So according to us, it is not a matter which is sub judice, it is a complaint filed personally against her. If you can peruse the complaint is filed against her personally, not against the chairperson or against the administrative section of this municipality. So all of us together today have boycotted the meeting because we do not trust the chairperson and how she is conducting the meeting. And if she wants to continue the business of this council, let her be transparent, and if it does not have anything to hide, let her bring the file. Or else it is clear that there is other consideration in taking up these jobs here. This is the job for scam municipality. हे आताचे लाईव्ह असं तुम्ही पहिला पहिले ही फाईल आडू सगळा किंवा इथे सगळे म्हापशा एक भुरगो येते हायर करूंक ना इतले अनएड्युकेटेड यूथ हा म्हापशा म्हाका दिसता अर्दे ॲटलीस्ट 17 तरी म्हाका एड्युकेटेड आयिल्ले भुरगे तेंची इंटरव्यू घेतले एक म्हापशेचो ना हेच्यानी आपल्या सयऱ्यांक लायल्ले आसा फ्रेंडांक लायल्ले आसा आनी एक जॉब फॉर स्कॅम केल्लो आसा आनी आज ती फायल हाडली ना आमच्या आज म्हापशेकाराचो पयसो ती पेमेंट तांकां दितली आनी म्हापशेकार ह्या भायल्या भुरग्या खातीर आपूण जबाबदारी घेतलो एक कसले जॉब फॉर स्कॅम म्हणून आमी आज बॉयकॉट केल्लो आसा. म्हजें म्हणणें कितें आसा आयज तेंच्यांनी 6 जाणांक तेंच्यांनी एम्प्लॉईज घेतले तेंच्यांनी 2 जाण म्हापशेचे आहा 4 जाण भायले आहा म्हापशे भायले आहा. म्हजें म्हणणें कितें आमकां लोक म्हापशेकार वोट दिता आनी आमकां निवडून हाडटा कावन्सिलाचो टॅक्स घेता आनी आमची सॅलरी घालता किंवा सगळ्यांची वाड्यार साफ सफाई म्युन्सिपाल्टी करता. जेन्ना हेच तेणी 4 जाण भायले घेतला म्हणजे म्हापशान बाकीचे कॅपेबल ना म्हापशेकारांक घेवपाक हिणीन ते भायले घेतला आउट ऑफ म्हापशा सयरे तेंचे घेतला आपलो शिवोलचो एक खुबो सो तेका बी घेतला तर तेका हे ना म्हणजे म्हापशेचे कॅपेबल ना हांगा काम करपी कोणूच ना ही अन्याय करता कशें जालें ते प्लस तेणी सांगता ती आतां आमकां सँक्शन रॉंग सांगता कंप्लेंट केला ती पर्सनल नांवान आनी ती केला DMA इज नॉट अ सब ज्युडिशियल तेन्ना जॉब घेताना DMAचे एप्रोल लावूंक ना प्लस सॅलरी आतां तेका दितली फुडली 6 म्हयने समज केस चल तरी 6 म्हयने जाल्यार सॅलरी कोण दितली ते कित्याक कोर्टान समज आसा जाल्यार ती कोर्टान दिवंक शकना न्हू सॅलरी ती कशी दितली तेका ताजेर आमी सगळ्यांनी 11 जाणांनी बॉयकॉट केल्ले आमी भायर सरलेले कावन्सील रेजोल्युशन घेतलेले हे जॉब घेवचे म्हणून
पण हे जॉब जेन्ना घेतले आनी आमी आयज जेन्ना फायल मागली कोणाक घेतला जॉब ते आमकां फायल पळोवपाक जाल्यार चेअरपर्सनान ना दिना म्हटली ते कित्याक दिना म्हटली ती आतां चेअरपर्सनाक खबर आसतली कित्याक आनी इतकी जी लँग्वेज उलयल्या चेअरपर्सन अशें दिसता कित्याक ती डिक्टेटर जाल्लेली आसा असली चेअरपर्सन आमी पळोवंकूच ना जी डिक्टेटरशीप करता आमी रेजोल्युशन घेतला आनी कावन्सिलरांकूच जेंकां घेतला रिक्रुटमेंट तेंची फायल पळोवपाक दिना म्हणजे कोणाक घेतला ते आमकां खबरूच ना मागीर आनी सॅलरी दिता आमी म्हापशेकारांच्या पयशांसून म्हापशाचे टॅक्स पेयरांच्या पयशांसून आमी तांकां सॅलरी दितले आनी ते आमकां जर पळोवपाचो रायट ना आनी ती डायरेक्ट चेअरपर्सन सांगता ना आपूण दाखोवची म्हणून ही डिक्टेटरशीप सारकी आहा आनी त्या खातीर आमी आयज हो बॉयकॉट केल्लेली आहा आयची मिटींग आजच्या मिटीचे 2 पॉयंट्स असले आमचे जे हेचे रिगार्डिंग वन इज द रिन्यूवल ऑफ लीज अँड सेकंड इज द ट्रान्सफराचे हितून ॲज इट इज रिलेटेड टू मी हांव तितून एबस्टेन असले आनी वायस चेअरपर्सनान ती चेअर केली एज पर द गायडलायन जे कितें येयल्ले असले आनी हेच्या आदी जाल्ले असले ते रिन्यूवल आणि ब्लड रिलेटेड ट्रान्सफर असे 2 विषय असले पण तितूनसून एक त्यांचा सूर असलो की हे DMAचे अप्रुवला शिवाय परत घेवपाचे ना जे 2023 आमकां जे गायडलायन्स येयल्ले आसा आनी तितून मेन्शन केल्ले असले की जेंचे एक्सपायर जाल्ले आसा तेंचे रिन्यूवलचे जावपाचे ते गायडलायन्स घेवन त्या प्रमाणे स्क्रुटिनी करून अंडर सम क्रायटेरिया ते करपाचे आनी ते DMAक ते फायल्स धाडपाचे जे रिलेटेड आसा थ्रू म्युनिसिपल लेवल अशा पद्दतीन जेन्ना आमकां जे मेसेज येयल्लो त्या पद्दतीन आतां पर्यंत जे प्रोसिजर चालू केल्ले असले आनी म्हाका दिसता गेल्या फाटी थोडे फायली ज्यो आसा ते स्क्रुटिनी करून जे क्लियर फायल्स आसा आनी ओन रनिंग बिजनेसीस जेंचे आसा ते सगळे क्रायटेरियान फिट आसतले करून आमी ते मिटिंगेक हाडलेले कावन्सिलराच्या फुड्यान दवरलेले कोणाचे जर तेचे कितें आसा प्रॉब्लेम्स किंवा तेचेर तेंची जर ऑब्जेक्शनां आसा तर तेंच्यांनी थंय पळोवपाचें क्लियर करपाचें आनी जर अशें दिसता की कावन्सिलाच्या तर्फे ते पॉसिबल ना जाल्यार ते स्थगीत दवरपाचें आनी क्लियर जर आसा आनी ओके आसा जाल्यार ते फायली फुडें धाडपाचे अशें एकंदर आमी प्रोसिजर सुरू केल्ली पण परत त्या फाटी तेंच्यांनी थंयसून एक बांद हाडलो की ते करपाचें ना आनी जेन्ना कावन्सील डिसिजन घेता डेफिनेटली तो पॉयंट आमी डिफर जालो तो म्हणटकूच तो आयज वायस चेअरपर्सनान ते चेअर केल्ले आनी ताका सांगण्यात येयलें की पॉयंट डिफर कर म्हणून तो डिफर जालो केल्ले असले प्रोसिजर आनी आतां सद्या दॅट मॅटर इज इन DMA अँड इट इज अ सबज्युडिस म्हणून आमकां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना तो ओपन फोरम आमी डिस्कशन करूं शकना म्हणून हे जेन्ना तांकां आमी सांगलें की रिक्रुटमेंटाचो इशू आमी ओपन फोरमान हांगा कावन्सिलाच्या हितून आमी तेचेर डिस्कशन जावं शकना टील द टायम DMAचे आमचे जे आसा ते डिसिजन आनी ते कितें जातलें ते आनी हायर ऑथॉरिटी वील टेक द डिसिजन अबावट दीस अबावट द जजमेंट पार्ट तेच्या आपण आमी हेचेर खुलासेकार उलोवया तेचेर ते फ्युरियस जाले की आमकां ते आतांच सगळें पळोवंक जाय डिटेल्स आमकां आतां जाय अगेन्स्ट द रूल ऑफ द म्युनिसिपल ॲक्ट ते आमी करूं शकना तांकां पटोवन दिवचो प्रयत्न केला पण ते तितकेन ते सगळे हितून चलोवंक पोस्ट लेफ्ट जाल्यार ते सगळे भर म्हणटा पयली हय आनी म्हाका दिसता विशय आमी काडलेलो बी जेन्ना हे रिक्रुटमेंटाचें आमचें रिजोल्युशन आमी घेतलां म्हाका दिसता तेन्ना हो प्रश्न आमी काडलेलो आसलो की आमी सद्या गरज आसा म्युनिसिपालिटी वर्क पेंडींग उरता त्याच्या खातीर आमी स्टाफ घेवपाची गरज आसा म्हणून कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसर आमकां घेवंक जाय हो आमी ठराव घेतला आनी तितून सगळ्यांनी सहमतान सांगलेलें आनी तितून एक हे सजेशन आमकां दिल्लें असलें की आमचे जे पोस्ट जे लॅब जाल्लेले आसा किंवा आमकां ते भरपाचे आसा तेचेरूय विचार करचो आनी म्हाका दिसता आनी ते म्हटलां सुद्दां आमी की सायमल्टेनियसली आमी ते प्रोसेसी चालू करुया सो दॅट ते रेग्युलर जे बेसिसचेर आमचे जे पोस्ट आसा ते आमी तितून भरतले म्हणून आनी इतलें आसतना सुद्दां परत हो इशू आतां जो येयल्लो आसा तो एज पर द रुल्स एंड गायडलायन्स जे केल्लेले आसा सो आतां DMAचे हितूनसून जे कितें आसा ते अबावट दॅट थिंग तेचे विचार विमर्श जातलो आनी कळटलें बाबा हे कितें खंयसर प्रॉब्लेम जर आसा जाल्यार इट वील बी हायलायटेड न्हू त्या प्रमाणे आमी ते करपाचें हेच सांगपाचो प्रयत्न केला कावन्सिलरान